Ailiao mae magong musut tuji ubar turno doram che kakutici noyal mae aiksab somes naci bepor vakorina kayam chamagniaci बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. Kalsandan dugdoteliang boksone niuchak tuka bapan nadla somyang kakutkur tu patyang gapung gailai Krista kakutkur Krista kakutkur आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्यां kakutkur सोडबोदविदार देव आमची काकूत करूं आणि आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, et in terra paz combinibus bone voluntatis, sorves pora sorgincharaya, surpudvidat deva bapa, ami tuka namaskar kotam, ami tuka din vastam, tuja thor vaibhava pasot, ami tuka vakantam. Somia Jesu Krista Bapacha ekliats puta Somia Devace scelje tu samsarace pap katai Amci kakutkur tu Bapacha uzviak boslai आमचे मागणे ऐकून घे आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र Eklots tu Iswor, eklots tu Pormiswor, Amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Pratuya, सोडपोदवेदारा आणि सासणाच्या देवा तुझ्या पुताक आपल्या कुसव्यान घेवन आनी पवित्र आत्म्यान बरोवन आंकवार मारिया आपले मावशे भयणीक एलिझाबेथीक तुरुतुरान भेट दिवंक गेली. त्याच पवित्र आत्म्याचे चलोवणेन आमी पेल्याच्या गोरसांक पावूं आनी मारिये बरोबर सदां तुजी मोहिमा वाखाणू. आमच्या सोम्यान तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता
आनी रासवट चलोयता सासणाच्या सासणांक सोफोनियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो सियोनाचे दुवे संतोसाची गितां गाव इस्रायला खुशालकायेन जोय जोय कोर जेरुसलेमाचे दुवे आनंद बरीचा सगळ्या तुझ्या काळजान खुशालकायेचे उल्हास सोड तुजेर फॉर्मोन पडलोले ते सर्वेस्परान पयस केले तुझ्या दुस्मनांक ताणें भायर घाले इस्रायलाचो राजा सर्वेस्पर तुझे मोदें आसा तुझे आनी विघ्न येतोले म्हूण भिरांत ना त्या दिसा जेरुसले विशीं उलोवन म्हणटली सियोना भियो नाका तुझे हात गळूंक दिवं नाका सर्वेस्पर तुजो देव तुझे मोदें आसा पदवेदार जुसारितो तुजे विशीं तो खुशाल बरीत जातलो आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो उत्सवाचो दीस जाल्ले परी तुजे खातीर खुशालकायेच्या नादान तो नाचतलो देवाचें उतर हें इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो खरेंच देव म्हजो तारो खावपाक येवन रावता म्हाका भिरांत ना कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बळ ताचें हांव किर्तन गायतां तो म्हजो सोडवणदार सोडवणीच्या सोरींतल्या सोगतोसान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो सर्वेस्पराक दिनवासांत व्हडल्या ताळान ताचें नांव गायात सगळ्या पुरसांक कळयात ताची कौतीक कर्तुवां ताचें श्रेयस्वतें नांव सगळे कडेन परगट करात इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो भाग्यवन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचो भाव भयणीनो तुमचो मोग धूम नासलोलो जावं दी वायटाचो द्वेस करून बरें तें करात भाव भयणीच्या मोयपासान एकामेकाची आपुरबाय करात आपणा पडोस एकामेकाक उखलून दवरात सुडसुडायेन बेसार नासतना ओतम्याचे कुडपेन सोमयाची सेवा करात बरवासो धरून खुशाल जायात कोश्टां दोगदांनी थीर रावात थांबो नासतना मागणें करात देवाचे पोरजे मोदें कोण गरजेक सांपडलो जाल्यार ताका पावात पोरक्यांक तुमगेर बरे भाशेन घेयात तुमकां दुमाळो दितेल्यांचेर आशिर्वाद घालात वय आशिर्वाद न्हय शिराप खुशाल आसतल्या बरोबर खुशाल जायात दुखेस आसतल्या बरोबर दुखेस जायात तुमचे मोदें एक चिताचीं जायात उंच तकलेचीं जावं नाका पूण गरीब धाकट्या लोकां बरोबर खरे इश्टागतीन चलात शाणी म्हूण चिंतून तुमचीच तुमी मुरगोटू नाकात देवाचें उतर हें सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय तुवें सोत मानलें देखून बागी तूं देवान तुका सांगलां तें सगळें घडोवन येतलें सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं लुका पोरमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान
त्या दिसांनी मारिया उठली आनी दुजातांत दोंगराचे रस्ते एका शारान दळवळून गेली आनी साकरियासाच्या घरान भितर सरून तिने एलिझाबेथीक नोमान केले. एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ प्रोवीत आत्म्यान बोरली आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हणलें, ओस्तोर्या भितर तूं सोदव आनी सोदव तुजे कुशीचें फळ आनी म्हज्या सोम्या आवय म्हजे सोरी येवचें म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय तुज्या नोमानाचो साथ म्हज्या कानार पडना फुडें. म्हज्या कुसव्यांत आसता त्या बाळकान खुशालकायेन उडली मारली आनी तुवें स्वत मानलें देखून तूं सुभागी. तो देवान तुका सांगला तें घडटलें. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजूचें शुभ तो मारये, वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, पयल्या वाचपान आमी ही उतरां वाचता. सर्वेस्पर देव तुजे मोदें आसा. खरेंच मारिये सर्वेस्पर देव आसलो आनी देव आमचे सोवे आसतना देव आमकां जसो तो आमचो मोग करता तसो पेल्याचो करूंक तो आमकां सांगता. आनी आमी पळयता मारिया वेता आपली सोयरी एलिझाबेथीक गरजेच्या वेळार तिका आदार दिवंक आनी ती वेता धडवडोन वेता, बेगीन बेगीन वेता. मारिये भाशेन आमी एकामेकाक आदार दिवंक रोखडीच पावूंक जाय. अशें करूंक देवाची कृपा मागोया. आमेन. सर्वेस्पर सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो भेटयता पृथ्वीन दिला, मनशा बावरान केला. तो जातलो जिविताचो उंडो सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय. सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक्षरो भेटयता दाखवालेन दिला, मनशा बावरान केला. तो जातलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय. सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय.
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. भोव मोगाच्या बापाक भाग्यवंत आंकवार मारयेन आपले मावशे भयणीक केल्ली मोगाची सेवा तुका मानली. तशेंच मानो तुका आमची भेटोवणी आनी ह्या आमचे सोडवणीच्या बलिदानान वोपलेल्यो सगल्यो आमच्यो मोगाच्यो कोरण्यो हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सरपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा सरकारी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. एलिझाबेथीक भेट दिवंक गेल्ले नित्या आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंडिताव, तुजी किर्ती पोर करताव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंजणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले खुशेन कोसमरोन सोंबेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मुटलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळ्ळें. ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खाया. ई मोची कूड तुमचे पासोत समोर पुंची. तेच पोरींच्या उंचा तोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोळ्ळें. तुमी सोमेस घेयात आनी अंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास नव्यानी सासणीक कोराराचें रगत. पातकाचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत. ते वारो तोरे हे मोच्या उगडासा कोरा. बाबताचो गुटपर कटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता.
तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोद म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंक बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवां सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोलीक मुखामोल कळयोंक फावो कोर आमा सोमेस्तांची दया कोद म्हूण आमी मागता आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन सुसे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवन धरून दोता आनी सतकाळी तुका मानवल्यान त्या सोगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुच्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां यो तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो पिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पापकां बोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोदवंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवांशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतान मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्टाय आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी राजवत चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खासाडी नासांव पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोप मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोदशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये
सर्गींच्या रासान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें राजकुराच्या लग्नाचें सर्गींच्या रासान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें राजकुराच्या लग्नाचें अंगवस्त्रां घालून नवीं रासाच्या जेवणांक सगळीं बसूया दादोसपणी अंगवस्त्रां घालून नवीं रासाच्या जेवणांक सगळीं बसूया दादोसपणी आमचो सबाब जातलो हे पवित्र आत्म्या आमचें जिवीत बदल आनी एक फावट हे पवित्र आत्म्या आमचें जिवीत बदल जाणवायेचें आनी समजोनेचें देणें आमकां दी बुद्धीचें आनी पोसवेचें देणें आमकां दी सर्वेस्पराचें वळखीचें भक्तीचें आनी सोमयाचें भिरांतीचें देणें आमकां दी प्रिती मोगाची खुशालकायेची आनी शांतीची कृपा आमकां दी सोंसणीकायेची दयाळायेची आनी बरेपणाची कृपा आमकां दी उदारपणाची दुलोबायेची आनी विस्वासीपणाची कृपा आमकां दी माणसुकेची आपदोमवण्याची आनी निर्मळपणाची कृपा आमकां दी सबाब हे पवित्र आत्म्या आमचें जिवीत बदल प्रार्थुया पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान देवा तूं तुज्या भावार्थ्यांची काळजां उजवाडायताय त्याच पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं आमकां जाणवायेन बोर आनी ताचे बुजवणेन आमकां खुशाल बरीत कर क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बाबा अंकवार मारयेच्या कुसव्यांत आसलेल्या तुज्या पुताक ओळखूंक हांव संतोसलो आतां आमी सेवलेल्या संस्कारान त्याच तुज्या पुताक ओळखून आमचीं काळजां संतोश बरीत जाल्यात हें तुजें प्रितीचें देणें आनी तुज्या मोगाची सोर कर्तुवा हांगा आनी स्वर्गार जेजूचे आनी आमचे माये बराबर सगळी तुजी पवित्र सभावा कळूंक पावूं हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं मोगाळ भाव भयणीनो आयज हें निमाणें ऑनलायन कोंकणी भाशेन मीस ह्या ऑनलायन मिसाक जायत्या जाणांनी आदार दिला तांकां सगल्यांक देव बरें करूं हांव तुमचे पासत सदांच मागतलो सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं सर्वपद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचूयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा तुज्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर भुरगीं तरणी जाणटीं सगलो विस्वास दवरून एका ताळयान माये उलो मारतात प्रातून तुज्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर मोगाळ भाव भयणीनो भाग्यवंत अंकवार मारयेचे एलिझाबेथीक भेट एक खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडयतां
आनी एक पावट तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. देवान आमकां राखूं आनी सांबाळूं आनी जाणी म्हाका आदार दिला तांकां हांव आर्गां दितां. देवान आमचेर सगल्यांचेर भरपूर बेसांव वतूं. आमेन.